Honorable Speaker, Start question number 1, Sri Vijay Sirisai, Carlos Ferreira. Speaker sir, star LQ number 1C. 1C. As per computer. Speaker sir, हे हो प्रश्न हा साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंगाचेर जमनीचेर. स्पीकर सर, 22 नोव्हेंबर 2013 मनोहर पर्रीकारान तेन्ना मुखेलमंत्री आसतना हे डबल ट्रॅकिंग रिजेक्ट केल्लें, सेईंग इट इज अ कॉन्स्पिरसी बाय MPT एंड सम प्रायवेट प्लेयर्स. स्पीकर सर, ताजे मागीर 2016 सरकारान नॅशनल पर्स्पेक्टिवान हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरचो अशें चिंतलें. मागीर ही जमीन एक्विजिशन जाता, ते जमीन लोकांचे दुर्गाचे भितर वता, वारांडा पेड्यार जाता म्हणून 19 फेब्रुवारी 2021 मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत थंय गेले आनी तांकां बसून शॉक जालो अशें म्हणून पेपरार आयलां. स्पीकर सर, ताजे मागीर 17 सप्टेंबर 2021 बाब काबराल थंयच्यान चल्लो आनी ताणें म्हणलें हें मॅटर सिरियस म्हणून. आतां स्पीकर सर, मागीर सुप्रीम कोर्टान 9 मे 2022 एक CEC डिसिजन हें अप्रुवल जे स्टँडींग कमिटी ऑफ नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफाक दिल्लें डबल ट्रॅकिंग हें रिवोक करपाचें डिसिजन घेतलें. आतां स्पीकर सर, एक पाथवे आहा, पाथवे ट्रॅकाक लागून पाथवे आहा. ही पाथवेक पयलीं माचुला व्हरपाक दिल्ली आनीक परमिशन अशें लँड ओनरांनी हांकां दिल्लें रेल्वेक, तेन्ना पुर्तुगेजां तेंपान. आतां स्पीकर सर अशें जालां की ही जमीन एक्विजिशन चालू आहा. आतां एक्विजिशन इज विदाउट कन्सेंट ऑफ ओनर्स. आतां रेल्वे एक्ट म्हणटात आनीक एक्विजिशन चालू आहा. आनीक अशें एक प्रश्न येता की गोंयांत कायदो आसा काय कितें म्हणटकच स्पीकर सर, म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी मंत्र्याक की हें लँड एक्विजिशन जाता जाल्यार ओरिजिनल ओनर हे जमनीचो कोण, करंट ओनर कोण, आनीक ओनरशीप डॉक्युमेंट कोणा कडेन आसा आनी लँड केन्ना ट्रान्सफर जाला. Yes. Minister. Speaker sir, the government may required. Speaker sir, there are around total description of land notified and the dated 4/3/2020 in Consoling village is around 20 people, and the land total is 4,105, which was intended to be acquired, but then subsequently some were dropped. Now 3,084 square meters they will be acquired. They have acquired. Who is acquiring? The railways basically. ओके. स्पीकर सर, तांणी एक नोटिफिकेशन काडलां 25 मे 2023 लँड एंड सेटलमेंट डिपार्टमेंटाक सर्वे करपाक ही जमीन. स्पीकर सर, अशीच जमीन सर्वे करून MPTन 5,78,000 स्क्वेअर मिटर दर्यो आपलो म्हणलो आनीक रिक्लेम केलो आनी सबसिक्वंटली ती जमीन काडून कोल कंपनीक दिली. आतां स्पीकर सर, प्रश्न येता की ऑलरेडी डबल ट्रॅक हें बरें पाविल्लें आहा फुडें आनी पावून काले टू मडगांव मेरेन पावलां. स्पीकर सर, सो आतां एक प्रश्न आहा की सरकार एक रिपोर्ट दिता ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस, एंटायर लँड RVNL कडेन कितलें आहा, MPT कडेन कितलें आहा, which do not have survey numbers. आनी स्पीकर सर, स्टेटस ऑफ द सर्वे, ही जी सर्वे तुमी डिक्लेअर केल्ली ताची सर्वेचें कितें जालां तें म्हाका जाय. Yes. Mantri. Speaker sir, you can ask me another question. In the meantime, I'll get you to reply for this. स्पीकर सर, आतां मेनली स्पीकर सर विलेजीस खंयच्यो इफेक्ट जाल्या, आरोसी, कांसावली, कुट्टाळे, वेलसांव, क्वेलोसी ह्यो इफेक्ट जाल्ल्यो आहा. आनी मुखेलमंत्र्यान पसून स्पीकर सर पळयलां की लोकांची घरां वतलीं, वारांडाचे भितर म्हळ्यार कोर्ट यार्डाचे भितर 14 मीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ एक्झिस्टिंग ट्रॅक एक्विजिशन चालू आहा. स्पीकर सर, हें सगळें कित्याक करतात जेन्ना सुप्रीम कोर्टान म्हणलां
की हो प्रोजेक्टूच नाका आनी जे NOC दिल्या ती रिवोक केली ती सारकी म्हणून. सो म्हाका दिसता स्पिकर सर कर्नाटकान एक मेजर पोर्ट आहा आनी 12 मायनर पोर्ट आहात. सो थंय व्हरा न्ही ते फायनली हो कोळसो येता तो कर्नाटकान वचपाचो आहा. आमकां गोंयाक कसलोच फायदो ना स्पिकर सर. आनी कर्नाटका इज 56 टायम्स बिगर देन गोवा. हे येदेशे ल्हान गोंयचेर आनी चड करून सावथ गोंयचेर हे स्पिकर सर डिस्ट्रक्शन जातलें हो प्रोजेक्ट फुडें गेलो जाल्यार. सो हांव मागता स्पिकर सर एक की आतां ताणें दुसरो प्रश्न सांगूंक शकना म्हणून तिसऱ्या प्रश्नाचेर वता. आतां मडगांव टू माजोर्डा ऑलरेडी डबल ट्रॅकिंग जाल्लें आहा. कोणाच्या खातीर जालां? कोंकण रेल्वे खातीर जालां. स्पिकर सर आतां मडगांवाक कॉमान म्हळ्यार म्हज्या मतदारसंघाक तेकून एक एज्युकेशनल हब आहा. लॉयला इश्कॉलाची प्रॉपर्टी आहा, दामोदर आहा, मठग्रामस्थ हिंदू सभा खूब हें आहा. आनी थंय एक स्पिकर सर रोड अंडर ब्रीज आहा. आनी हो रोड अंडर ब्रीज हेज आउटलिव्ड इट्स युटिलिटी. हे एज्युकेशनल हबाक वचपाचें आनी हें जेन्ना डबल ट्रॅकिंग जातलें 15 मिनटांनी एक रेल्वे वॅगन थंयच्यान पासार जातली. आनी स्पिकर सर एवरी टायम यूल हॅव टू कम विथ अ गेट पडटली. स्पिकर सर सरकार RVNL कडेन फ्लायओव्हर बांदून कित्याक घेना? वाय इज गव्हर्मेंट गोईंग टू नितीन गडकरी? वाय नॉट टू RVNL? बिकॉज दे आर गेटिंग दीस फ्री. आनी हो 3000 कोटीचो प्रोजेक्ट स्पिकर सर कित्याक करना? मंत्री Speaker, sir. एकूच मिनिट पयलीं हांव फक्त ताका RBNLाक आमी लेटर बरयलां जो फ्लायओव्हर तो म्हणटा पळय न्ही वी हॅव रिटन दॅट स्पेशली RBNLाक आनी ते त्या प्रोजेक्टाचेर ते विचारूय करता. हांवें आयकलां ते भशेन तुमी MORTHच्या कडेन फॉलोअप करतात आनी एक टी that is separate. हें करपाचें आहा. दॅट इज सेपरेट. ना हें हांगाच वो RBNLा कडेन बरयला हांवें बरयलां. बरें म्हणजे ओके म्हणजे तूं RVNL कडेन फ्लायओव्हर करून घेतलो ना जाल्यार स्पिकर सर सगळे देवाचे मनीस बी थंय वचून कांय फायदो जालो ना. तो आतां तरी करून घ्या तुमी. कित्याक दुसरें लागता ते माजोर्डा, एक लागता ते मडगांव आनी हे त्रास जातलो आमकां. आमी शेजाऱ्या पडटा. एनीवे सेकंड क्वेश्चन. Speaker, sir, the answer to the second question what Honorable MLA had asked. When no survey is assigned, ISLR is conducting a fresh survey for allocation of fresh survey numbers. This exercise basically will take another 2 to 3 months to complete. स्पिकर सर ही सर्वे आतां 3 म्हयने लागतली. 3 म्हयन्यांनी आतां जे पोना डिजास्टर मॅनेजमेंटान सगळें बुडून गेलें तांच्या गांवांनी ताजे खातीर तुमी कितें केलां? म्हाका उत्तरान सांगलां की कांय जावंक ना. स्पिकर सर जाल्लें आहा हें सगळ्यांक खबर आहा. थंयच्या आमदाराकूय खबर आहा की जें फिलींग केलां मर्सिलेस फिलींग केलां खंय करपाचें आहा तें अशेंच कान जे आशिल्ले पयलींचे ते ब्लॉक केल्या आनी थंय सगळें बुडिल्लें आहा. ताजेर डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें केलां? थंयच्या लोकांक कसो आदार केला तो सांगचो. Speaker, sir, as far you are asking me whether this disaster, whether it's related to train derailment, those things you are asking me, or what you are asking? No. When they filled it up, there is a low-lying area आहा थंय बोल्ल्या तांणी. Okay. ताजे खातीर सगळीं शेतां बितां काबार जाल्या लोकांक. हय. ताजेर तुमी कितें केलां? We have not received Because actually any. We have स्पेसिफीक not क्लेम received. जर आयला आसत स्पेसिफीक अजून तरी म्हाका दिसता म्हणजे हांव चॅक करतलो कोणाचो क्लेम जर आयला आसत ताका आमी कॉम्पेन्सेशन कितें आहा तें दितले तेजेर. We have not received any complaint so far. As far as Speaker sir, your land disaster filling. management team is not working. Yes. Everybody knows that it has happened. Complaint येवंक जाय. Your Nee. team has to take so much cognizance न्ही. Speaker sir. Speaker sir, complaint कसली येतली? स्पीकर सर एग्रीकल्चराच्या बाबतींतूय बी आमी सर्वे केला. जर कोणाचो तसोच बाकीचो कोणाचो जर एग्रीकल्चर लॉस जाला आसत बाकीचे घरांनी किंवा बाकीचो तसो कोणाचोच लॉस डायरेक्ट जावंक ना. एग्रीकल्चरच्या बाबतींत जर लॉस आसत जाल्यार आमी क्लेम सेटल करता स्पीकर येस सर. Speaker sir, एक मिनिट. मंत्री आन्सर दिवनी उत्तर दिवनी. ना ताणें दिलें आन्सर. We have not. We have not received. We have not received any हांव complaints म्हाका so far. एक स्पेसिफीक हे प्रोजेक्टाचेर लास्ट क्वेश्चन तुमचो डबल ट्रॅकिंगाचेर सरकाराचो विचार कितें? सरकाराक तें डबल ट्रॅकिंग जाल्लेंच जाय तांची घरां उडोवन हेरिटेज काबार करून हें कित्याक? वाय डोंट यू प्रेस फॉर स्क्रॅपिंग ऑफ द प्रोजेक्ट? स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान हाजेर ऑर्डर दिल्ली आहा. कित्याक तुमी तो प्रोजेक्ट करतात? स्टीप ग्रेडियंट, टायगर कॉरिडोर, बायझन हे सगळें आसून करतात कित्याक? आनी हेरिटेज काबार करून प्रोजेक्ट कित्याक करतात? आमकां फायदो कितें आहा त्या प्रोजेक्टाचो? Speaker. स्पीकर सर तो सगळे टायगर कॉरिडोर हे ते ना सगळे दॅट इज पार्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. हांव वाचून दाखयता तुका आत्तां. टायगर कॉरिडोर तातूंत दिला. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आहा.
I can place it on the table of the house. Answer करू. एक It has मिनिट. made specific references. स्पीकर एक बसून घ्या. स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफीक सांगता सुप्रीम कोर्टान जे जे बॅन केला किंवा बंद केला पळय न्ही त्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आमी बंद दवरल्या खंयचीच एक्टिविटी एकूय चालू ना स्पेसिफिकली सांगता आनी खंयचीच हेरिटेज आमकां डिस्ट्रॉय करपाची ना पूण जाता बाय न्ही. प्रिजर्विंग हेरिटेज तुवें पळयल्या मरे हांव पर्सनली गेला स्पीकर तू जेन्ना गेला तेन्ना तुवें बसून पळयला बसून घ्यात. स्पीकर सर बाय म्हणजे प्रिजर्विंग हेरिटेज लोकांची घरां डायरेक्ट डॅमेज करून आमकां खंयसरूच डबल ट्रॅकिंग करपाचें ना सगळें प्रिजर्व करून कशें ज्या करतात जाग्यार तूं? शक्य आसा थंयसर आमी तें करीत आसा स्पीकर कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, in the answer amka dila the, there is a notification dated 25th May 2023 for surveying and identifying the people who are in these areas of Shandor, Kansauli, Uttorda, where the railway trekking is going, double trekking. So in this, once you have not finalized these survey records and you are yet to finalize this, how are you carrying out with the land acquisition unless the rights are settled by your proper survey? Speaker, sir, as far as the land acquisition is concerned, we have three land acquisitions which has been done. One was, notification was on 4/3/2020. Then it was on 17/12/2020 and one on 14/6/2021. Now basically all the land acquisition has already been completed as far as these three. This is Kansaulim village, Welsam village, Kansaulim village and Welsam village. Now as far as there is another one as at Uttorda, which survey is basically been carried out, and when land acquisition basically will be done. And that is not much area, that is actually for, I think, for a service road, which will be done. You have specific... deposited the money in the EDC See, then only we are that is different. I'm talking not about the acquisition. You are, say, whether certain lands are in possession of Southwestern Rail, though surveyed and shown in the survey plan, not been assigned any survey numbers, and hence no record of rights were created in the nature of Form 1 and 4 in respect of land in possession of occupants Southwestern Railway. So you are still identifying those lands and carrying out the survey. This is what you are saying. Yes. So my question is, that was my first question itself was, how are you proceeding with the acquisition without finalizing of this record? I'm not asking acquisition is done, first part, second part. How are you doing this? This is of May 2023. Speaker, sir, this land is already actually in the possession of the railways. Only mutation process is to be done. All right, next question I have is, because sir those are the without survey number that lands belongs to government. see, there is no survey. That's what you're There mentioning. is land is belongs to government. If there is a survey and there is no name, it is under section 14 Land Revenue Code deemed to be, presumed to be of the government. Yes. But you are saying there is, सर्वे केला चेक करपाक कित्याक ते ओरिजिनल लँड ओनराचे जमीन दी So, Vijay Sardesai. माचूल व्हरपाक तांणी परवानगी दिल्ली ती तांची जायना तांचे कडेन कांय डॉक्युमेंट ना तेजी गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण खंयचो गव्हर्मेंट रेल्वे म्हणटा आपली जमीन म्हणून विजय सरदेसाय तांचे प्रश्न आन्सर दिली. survey na munta. If there is survey and blank entry, that's what we call blank entry, then it is presumed to be of the government. But I munta survey ch na mun. So as the survey process is going on, still it will take another 3 months basically to complete the full process. All right, next Then question. we will come to know. Next question. In Supreme Court judgment of the railways itself, I will tell you 4 points, 5 points. One is current movement of rakes is 20%. Second is the capacity and utilization of the line is below 50%. This is what I'm reading words from Supreme Court judgment. A third railway line from Torangalu Junction to Krishnapatnam Port would be a better alternative than construction of a second line connecting Murgaon Port to industrial belt of Bellary district. And the next one, 4-laning of National Highway 4 along same route was being undertaken. NTCA, that is National Tiger Conservation Authority approval is needed. Now, if these are all the things which are noted and you cannot complete that Ghat section, what is your urgency in completing the acquisition in the lower section? Because I feel this is basically a process. Now, how the passing of this thing that I am not aware of. Because this, what you are mentioning to me, areas, I think it comes in the Karnataka. No, Goa. No, what you are talking about? Goa, we didn't, petition was not filed in the Supreme Court relating to Karnataka. Okay. No, you are talking about the railway this thing, you said. We have the Ghat section. Yeah, right. If the Ghat section work cannot be done, Yeah. why are you running ahead to complete this?
Guts, I think that as far as the guts section work will be carried on. So we are, whatever we need to acquire as far as this side is concerned, Kansauli. There's and no those- hurry. Sorry. There's no hurry. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप केला ते आमी स्टॉप दवरला परत एकदा सांगता त्याचो EIA इम्पॅक्ट एनवायरमेंट असेसमेंट इम्पॅक्ट जो आसा पळय न्ही ताजो स्टडी सुरू आसा तो आयल्या उपरांत जातलो बट जेचेर आतां पर्यंत सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप करूंक ना बॅन करूंक ना ते सुरू आसा स्पीकर सर. There is no dispute that there are two parts. One is of the lower belt, Sakla Asate, and dusre on the gut section, where you have tiger reserve, Yes. everything. I'm not talking about that. I'm saying if that is stopped, it means your project can't be complete. स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. Why are you insisting on doing बिकॉज this? स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. कित्याक जाय तो प्रोजेक्ट? कोणा खातीर जाय तो? तो गोंयाक कांयच फायदो ना या प्रोजेक्टाचो. विजय शेळके साहेब बसून घ्या. स्पीकर सर रॅप करा प्रोजेक्ट. स्पीकर सर फाल्यां सकाळी सुप्रीम कोर्टान जर होय बंद केलो आसत जाल्यार आमी करता बंद आमी पूण आतां कित्याक करता? आतां कित्याक तुमी घेवन येत चलयता सर्वे बिर्वे? बंद करा, स्क्रॅप करा विजय तो शेळके प्रोजेक्ट. साहेब बसून घ्या तुम्ही. स्पीकर सर क्वेश्चन ताजे आन्सर करून दी. वो डिमांड आमचो. ताजे आन्सर करून घेवन. Speaker, sir. आन्सर दिता तो. Speaker, sir, as far as the Supreme Court is concerned, Supreme Court basically has not said to stop the project. Supreme Court basically has said to check the impact of environmental this thing. No, So it is. Supreme Court has said that the revocation from the National Wildlife Bureau stands. No. Speaker sir, मुझे order Supreme Court order Supreme Court basically has not said that this project will be scrapped. There's nothing mentioned. Effectively, it means it is scrapped. What is saying? He just said that the impact, basically environment impact, and this thing should Environment be looked Speaker into. sir, तो वयले जर sir. घाट सेक्शन केले जाल्यार आमी करून कितें फायदो आहा ताजो? श्री खबर लास्ट This क्वेश्चन. is a chain. This is a chain, a link. The Ghat section is the link to connect it to Karnataka. As aina zalyar, what is the use of doing this first part? That is the question. You should scrap this project. स्पीकर सर ताजी CEC कमिटी अपॉइंट केल्ली तांच्यांनी आपलो रिपोर्ट जो आसा हो सबमीट केला सुप्रीम कोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना फायनल डिसिजन येतलें ऑलमोस्ट आमी गोवा सेक्शन जो आहा पळय न्ही 75% प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला 25% फक्त प्रोजेक्ट उरला गोवा सेक्शनांतलो उरलो तो सुप्रीम कोर्टाच्या की स्पीड मारतात तुम्ही सुशेगाद वचा कित्याक स्पीड मारतात तुम्ही तो वयल्यान जर जावचे ना तुम्ही अननेसरी पयशे वेस्ट करता आनी आमकां पोल्युशन जाय आमकां कोळसो जाय कित्याक जाय तो खबरां स्पीकर सर आमकां कोळसो नाका हांव परत एकदा कोळसोच स्पीकर सर फुडें कॉलिंग खातीर करिना हे फक्त कोळशा खातीर आनी कित्याक सर आमी कोळशा खातीर स्पीकर करिना सर ओनली परत फॉर एकदा कोल सांगता हांव. नथिंग एल्स एंड देयर इज नो बेनिफिट टू एल्टन गो डिकोस्टा तुमचे प्रश्न. सर जेन्ना आमकां 40 जाणां आमदारांक हिंग एसेंब्लींग घाले आनी म्हाका दिसता 99.9999% हे नाका म्हाका दिसता आमकां 8-7 जाणांकूय नाका 33 जाणां कितू जाणां जाय तो आमकां खबर ना नाका मागीर नाका जाल्यार बंद कर मरे कोळसो नाका मरे कोर्स नाका कोर्स डबल ट्रॅकिंग हाडाय तुम्ही कोर्स हाडाय स्पीकर सर एल्टन डिकोस्टा, तुमचा प्रश्न विचारा तुम्ही. मुगे सर क्वेश्चन डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर न्ही परत एकदा क्लियर करता But that double trekking, जो stretch Supreme Court and Nakamura, let them first complete that, then we'll start 75% जाला 25% होला आमगेले thankful तो घाट complete Elton करून D'Costa, तुझो प्रश्न कितें? Because तुझो sir, प्रश्न सांग, मुगे specific question हा question. दोन मुगे का आता देख व्हडली हायलायट करपा कॅडस्ट्रल प्लॅन ऑफ villages of Welsaung, Pale, Arvasi have mysteriously gone missing from the survey department. It appears that it is a handwork of some government officials to deny the rights of the locals. Ancestral properties आहे तेंगेलो कॅडस्ट्रल प्लॅनू आता मिसिंग जालो आहा ओ प्लॅन हुंय गेलो सरकारान तेजे जाप दिवपाचें प्लॅनू मिसिंग आहा येस बसून सर घ्या. हय. कॅडस्ट्रल प्लॅन मिसिंग ना तो सांगता पळय न्ही म्हणजे हाजेर जेन्ना 1971 या 72 केन्ना तरी सर्वे जाल्लो हांकां सर्वे नंबर दिवंक ना म्हणजे ऑटोमॅटिकली इट इज अ गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोण जर आपली म्हणून क्लेम करता आसत जाल्यार तेंच्यांनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करचो विशय तो जे सांगता पळय न्ही रॉंग रित्या इट इज ज्याचेर सर्वे नंबरूच ना ती प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी स्पीकर सर बट तुमगे Shivanji Vegas. हें दिलो आतां पेंडिंग Shivanji दिलो Vegas. प्रिपरेशन Elton टिल देन रिफ्रेन देम Elton नो D'Costa फ्रॉम बसून घ्या. एंटरिंग Shivanji एन्क्रोचिंग Vegas. नो टिल इट इज सर्वे नंबर्स आर गिवन Shivanji रिफ्रेन Vegas. देम टू एंटरिंग एल्टन डिकोस्टा बसून घ्या. स्पीकर सर आम्ही म्हणटाय वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी प्रश्न विचार. प्रश्न मूळ विचारता. तुझो न्ही, प्रश्न विचार सारको. वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी आतां जरी तरी हो कोडशा लागून न्यू प्रोजेक्ट जाल्यार कांसाले जो सेगमेंट ही गोर मोडपा आहाय थिंगा तो सेगमेंट सिंगल ट्रॅक दवरा
हेर सगळे डबल ट्रॅक जाले 75%, 25% लेट इट बी सिंगल ट्रॅक, लेट इट मर्ज एंड बिकम अ सिंगल ट्रॅक. सो हे क्लियरन्स करा न्हू अँड लेट अस मेक शुअर दॅट दिस इज स्टॉप्ड वेर इट इज हियर. सो देर इज नो कोल. ऑलरेडी सीएमान सांगलो कोल नाक म्हणून हिंगा आनी तोय एग्री आहा दॅट इट डज नॉट वॉन्ट कोल. सो जे सेगमेंटा 25% आमगे काम उरला थिंक सिंगल ट्रॅक दवरया. इट इज फॉर पॅसेंजर एनीवे. सो लेट डबल ट्रॅक कम merge to single track and then again become whatever is remaining. I think he assurance किती प्रश्न अपेक्षित आसा उत्तर So किती अपेक्षित 25% work to remain as single track. I think CM has to give assurance. 25% उरते single track urpak आणि हिंगा बंद करपाक काम. स्पीकर सर, तो कॅप्टन तो एडवायझर रेल्वेक जावंक शकना म्हाका दिसता. त्या खातीर So हांव एडवायझर रेल्वे न्हू पूण तूं गोंयचे एडवायझर तुज्यान पूण सांगपा जाता न्हू. तुका एडवायज करपाक सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. गोंयकार सगळें बुडटा जाल्यार गोंयकारांक सगळें डिजास्टर जाता जाल्यार सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. तूं एडवायज करपा जाय रेल्वेक की मुगे गोंय बुडवता, मुगे कासाले लोकांगे हेरिटेज घर मोठाय. सो तुवें एडवायज करपा जाय न्हू. हांव कितें एडवायज स्पीकर सर, आमी कोणाचीच घरां बसून घे. मोडिना. परत एकदा सांगता आणि सुप्रीम कोर्टाच्या एडवायजा प्रमाणेच म्हणजे इन फ्युचर ऑल्सो आमकां सुप्रीम कोर्टाची जर कितें ऑर्डर आसत जाल्यार आमकां मान्य करची पडटली. हांव परत एकदा सांगता. घरा वचपी घर मरे. घर वयता सुप्रीम कोर्ट कित्याक जायो? आमी मोडिना. ए, मुख्यमंत्री दोतोर कोडपा जाय मोडिना, कोणाचीच घरां मोडिना, कोणाचीच घरां मोडिना. जय सरदेसाय, कंप्लीट कित्याक करता तूं? जय सरदेसाय, विजय सर प्रत्येकाचे उतर बरोबर नाही. बसून घ्या. प्रोजेक्ट दादा कशें करतलो तूं? विजय सरदेसाय, डबल वेगळे वेगळे ट्रॅक बसून घ्या. सिंगल ट्रॅकाक कनेक्ट जायन दिया. श्री आलिमाव Sir, हो सरकाराचो एक प्रयत्न. I would like to ask the Honorable Minister. See, right from day one, this government was desperate to have double tracking for coal transportation. Now, I have a letter dated 16th February 2018, and this letter is from the General Manager of the Southwestern Railways to the Chief Secretary of Goa. Okay, now this letter states and exposes the fact that the collector in coordination meeting held on 22nd December 2017, collector had suggested to examine the possibility of land being acquired under the Railways Act. This is when it started. Now, the railways in their letter, 16 February 2018, has stated that for acquisition of land under the Railway Act, the whole project is to be declared as a special railway project. This is what they wrote. I have the letter, I can give it to you. This is the letter written by them. Now, Sir, Uriya Limau, I want to ask you Uriya Limau, specifically the question. address chair अंकरात. Because, sir, आता specifically मुगेले question जो हा, on whose instructions did the then collector suggest of acquiring the land under the Railway Act? Under whose instructions? Second, why the government wanted the land to be acquired under the Railway Act? And whether the land acquisition is done now under this special railway project, whether it is done under that. Because at the start they said, Speaker sir, it was not possible. Ana inga amgele जायते आमदार आहे, आमगेलो आदलो मुखेलमंत्री आहे, चांदोरच गावात एक मुवमेंट जाल्लो, आमकां कोळसो नाका म्हणून जायते आहे आमदार. सो स्पीकर सर हो एक गंभीर इश्यू आहा जे माननीय मुख्यमंत्री सांगला. मिस्टर Uriya Limau, 75% of the विरोधी पक्ष नेते तुझे प्रश्न किती प्रश्न विचारा न्ही. सांगितलं आहे प्रश्न. हां, yes, बस प्रश्न विचारलो तुझो. On what basis is the Honorable Chief Minister saying that these heritage houses will be saved? On what basis you are saying, Speaker sir? Yes, ये बसून आमकां घ्या. answer दिचे. Sir, next. Speaker sir. Speaker sir, as far as the honourable member opposition leader is saying, the collector basically must have gone on the advice of the railway ministry. Railway ministry must have asked for it. See, this is the letter. Collector didn't go on the advice of railway ministry. Collector went on. It is very clear that he suggested. By the chief secretary. You have said by the chief secretary. Yes, it is sent to the chief secretary saying that the collector has Who has sent to advised. the chief secretary? The one Mr. A.K. Gupta, Who is General he? Manager of Railways. Yeah, so since it is sent to the chief secretary must have forwarded that this thing to the concerned collector of South Goa basically, to look into the acquisition part Who of gave it. instructions to give that and to acquire it under that Railway Act? So it, The government give instructions. No, it That must means have- that shows. That's why we are since railway asked for basically acquisition Mr. of the land, Uriya that Limau, is the बसून घ्या. process basically how it had to go. Speaker sir, मुख्यमंत्री answer Speaker द्या. sir, it is for the railway route. त्या खातीर ते रेल्वे ऍक्टाच्या अंडर करता. ना लेटर तेम दिल्या रेल्वे ऍक्ट अंडर करूं जायना मग ते ही लेटर हांव प्लेस करता. करूंक जायना म्हणून. हय घे.
ही लेटर आहा करूं जायना मो दिल्या आनी कोताय तुमी रेल्वेचो हें कितें चेंज जालें यू सी दीस लेटर Speaker, sir, as the members were saying that there was some, as per these three notifications where land we have acquired, there is no residential house which has been basically been demolished. Start question number 2, Sri Sankalpa Munkar. Speaker, sir, I may be allowed to ask the LAQ number 2A. 2A. Speaker, answer as per computer. Speaker, sir, the issue is basically regarding the remediation of legacy waste dump at Headland Sada. Speaker, sir, म्हाका जो रिप्लाय दिल्लो आसा तो इतलो वॉल्युमान दिल्लो आसा कित्याक म्हाका दिसता एक कितलेशे पेपर जाल्लेले आसा स्पीकर सर म्हळ्यार खंय तरी म्हाका दिसता हो इशू आसा तो सिरियस इशू आसा नाल्यार इतले आन्सर म्हाका दिसता येवपाचे न्हू स्पीकर सर आयज the remediation work at Sada has commenced in January 2020, 2020, in survey number 25/2. The property belonging to Director of Art and Culture. The property जी असलेली ती पहिली एक साइट थंयसर सँक्शन जालेली फॉर रवींद्र भवन बट ती मागीर 2020 ती ट्रान्सफर केली आनी आमचे DMAच्या अंडर दिली. And the same was completed in the June 2021. The contract was awarded to Chem Industries Service Limited. Speaker, sir, as per the site inspection, 21/4/2020, along with then Urban Development Minister, MLA of Murmagaon, Director, DMA member, Secretary, G. Suda, CEO, MMC, MD of Waste Management, सगळ्यांनी एक inspection केलेले आणि त्यांना थंयसून तो वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन तेंच्यांनी डिसायड केलो कितें हो सगळो आसा तो RDF आनी इनट्स आसा ते थंयसरले व्हरचे म्हणून हावेवर द डिस्पोजल ऑफ RDF मे बाय वे ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन इट इज टू बी सिमेंट फॅक्टरींसान हे RDF व्हरपाचे अशें तेंचो प्रपोजल आसलेलो जो कॉन्ट्रॅक्टान आसलेलो आमकां मंत्र्याकूय खबर आसतलो स्पीकर सर आयज पर्यंत टील डेट 2023 पावले आमी हो 2020 डिसायड जालेलो आयज पर्यंत RDF आसा तो खंयचरूच तो थंयसरलो कंप्लीट जालेलो ना आनी खंयच्याच सिमेंट फॅक्टरीन तो गेल्लो ना स्पीकर सर तेज्या उपरांत गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट इश्यूड अ वर्क एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट डेटेड 9/1/2023 टू द कॉन्ट्रॅक्टर with the status of work remark as waste ready-made and inert component disposal work completed. Also तेंच्यांनी एक सर्टिफिकेट दिली आमच्या ताका कॉन्ट्रॅक्टराक कितें बाबा तुजें काम सगळें जालें म्हणून आनी तेजे भितर तेंच्यांनी एक पॉयंट मेन्शन केलो हो म्हाजे कडेन रिपोर्ट आसा गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट एक्सेप्ट फॉर RDF डिस्पोजल हो मेन्शन केलेलो आसा स्पीकर सर हे रिपोर्टान तेज्या उपरांत नाही तुमकां पावलो तुमकां उत्तर दिल्लें आसा हावेवर द based on कॉन्ट्रॅक्टर मेड अ the लेटर स्पीकर सर एक परत तेजे उपरांत हे मेन्शन केल्या उपरांत गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान कॉन्ट्रॅक्टरान लेटर बरयलें कितें बाबा आपल्यान सगळें काम कंप्लीट केलां म्हणून RDFचें स्पीकर सर म्हाजो क्वेश्चन असो आसा डीड गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन कन्फर्म or conducted a site inspection to verify whether the RDF is disposed as per the letter dated 21/3/2023 from the contractor? Or prashna asa sir. Speaker, sir. Yes. The waste management, basically there was total remediation quantity was 96,530 meters. And compost which was disposed was 52,672. And RDF was 37,729. See, as far as the contractor is concerned, the contractor said that he has completed the full work. I think there was an inspection after that by the MD of our waste management. I think, I don't know whether you were present during the inspection. Now, lately. Yeah, at least he told me that you were present during the inspection. Now, in that inspection, I think they found some filling. And that land basically was, earlier it was with art and culture, and then it has been transferred to DMA. So now it is in the possession of the DMA.
The total amount for this was around 10 crores 56 lakhs. So most of this amount has been paid. Now 28 lakhs basically is balance as far as the contractor is concerned. So we are basically just going to look into it, whether the contractor, we had written a letter to the contractor. Contractor has said that he has already completed the work. Now we are going to see whether that whatever the filling is done, whether the contractor basically has put some of this RDF below this mud and filled it. So that is the reason that money is basically pending. We will see that if he has done that, we will get this thing cleared from there. And this contractor will have to do this, and I assure you this will be done after the monsoon season. Speaker, sir, I just would like to bring to the notice of our Honorable Minister. Speaker, sir, I got lot of complaint from our locals. That waste dump jo asa is not been cleared. And thayser continuously, for last 3-4 months continuously there used to be fire and smoke. तेजून उजो लागतालो आनी सगळो आख्खो स्मोक which was to spread in the entire constituency. जे सड्याकारांक खूब त्रास जाले. तेन्ना I called for a inspection along with the chief officer, then Goa Waste Management Corporation, the contractor also of that Camp Industries, and myself, and we were all present, and staff of MMC. Speaker, sir, जेन्ना आमी थंयसर inspection केलें, the inspection, and we were really shocked to see all the waste asa toso thayser to sagle asa. The so-called inert waste, black filled with appears to be mixed with RDF components such as plastic, rubber bottles and other plastic material. The level wasted was seen covered with main speaker, sir, मंत्र्याक सांगपाक सोदता जे तेंच्यांनी थंयसर हे केल्लेले आसा, घातलेले आसा थंयसर आनी तेजे वयर सगळी आख्खी मातयेन फील केल्लेले आसा, फूल माती घातलेली आसा. ते घालूंकच शकना, मातये पोना तो सगळो इनट आनी बाकीचे हे RDF आसा तो सगळो भितर घातला आनी तेजे वयर माती घातला, कशें कितें कांयच जावना अशें दाखोवपाक. आनी तेजी हायट जी येयलेली आसा पळय ती 25 मिटर्साची येयलेली आसा स्पिकर, सर. आनी तेजी जी थंयसर एक MMTC बिल्डींग आसा, ती MMTC बिल्डिंगेचे लेवलाच्या पेक्षा 7-8 मिटर वयर येयलेली आसा. ती बिल्डींग पुरावलेली आसा. आनी एरेबियन सीयान आख्खो तो कचरो आसा तो आख्खो जो आसा तो एरेबियन सीयान वयपाक लागलो आसा. स्पिकर, सर, I have a site inspection report, 2 site inspectionचो म्हाजे कडेन रिपोर्ट आसा, जो खरेंच तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता. जेन्ना हांवें केलेले एक आमचो MMCचो रिपोर्ट आसा आनी एक आमचो गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट रिपोर्ट. त्या बेजाचे तुझे रिपोर्ट सगळे आसा, उत्तर आसा, त्या बेजाचे तुझे प्रश्न कितें तुमकां अपेक्षित कितें आसा? रिपोर्टाचेर सांगता जे आमचे MMCचो रिपोर्ट आसा तेंच्यांनी सगळे थंयसर कितें कितें इलिगलिटीज जाला ते मेन्शन केले आसा. बट जेन्ना वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा तेजेर कांयच मेन्शन केलेलें ना. हांव फक्त इतलेंच विचारपाक सोदता, कित्याक भितर कितें जाता इतलो इंट्रस्टिंग जाला. गोवा वेस्ट कॉर्पोरेशन कंडक्टेड अनदर सायट इन्स्पेक्शन. पर हो रिपोर्ट जालो स्पिकर, सर, परत तेंच्यांनी आनी एक सायट इन्स्पेक्शन केलो. दॅट वॉज बीन कंडक्टेड ऑन 6 म्हणल्यार जुनाच्या 6 तारखेक 2023 अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर. आतां आमी थंयसर लोकल MLA आसा, आमकां थंय आफोवना, म्युन्सिपाल्टीक आफोवना, कोणाकूच आफोवना थंयसर. तुमचो प्रश्न तेंच्यांनी केले, सर. आनी तेजे भितर तेंच्यांनी आतां मान्य केलेले आसा. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा म्हाजे कडेन. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचो रिपोर्ट आसा तेंच्यांनी. संकल्प बामणकर, तुमचा स्पेसिफिक प्रश्न कितें तो विचारा न्ही तुम्ही. देर इज प्रश्न विचार तुमचो. तोच विचारता स्पिकर, सर. RDF थंयसर आसा म्हणून तेंच्यांनी हो रिपोर्ट. तुमकां मंत्र्या कडच्यान कितें उत्तराची अपेक्षा आसा? स्पिकर, सर, was that prior approval NOC from the Goa State Pollution Control Board and DCP department? संकल्प बामणकर, एक मिनिट, मुख्यमंत्री उलयतात. MLAचे जे म्हणणे आहा पळय न्ही, इट इज अ ट्रिटेड वेस्ट. एक्चुअली जे लँडफील करपाचो उरलेले पळय न्ही, वेस्ट ट्रीट केल्या उपरांत जे लँडफील करपाक जाय आशिल्लें तें थंय उरलां. हांव ना म्हणना. ओके, इट इज नॉट म्हणजे RDF जो भितरलो बाकीचो इनर्ट उरूंक ना. ट्रीट केल्लो वेस्ट जो आहा पळय तो लँडफिलाक घालपाक जाय आशिल्लो तो थंय उरला. हांव जाय जाल्यार आमचे मिनिस्टर आनी वचून परत एकदां आमचो लेविन्सन वचून पर्सनली पळयतलो. आनी जर तो काडपाक जाय आसा स्पिकर, सर, जाल्यार थंयसर काडून खंय तरी लँडफिलाक घालपाक जाय पळय न्ही, थंय आमी लँडफील घालपाक लायता. Speaker, sir, as I had told the honorable member earlier also, that we have seen that there was some mud was filled and inside that some RDF was seen. So we will
we will see to it whether the contractor basically has done his job or he has not done his job. His amount is still pending. So he will have to do this basically till then the money will not be cleared as far as this thing is concerned. And as far as you are saying that still waste, your MMC is still dumping actually waste there, even after we clearing back again. And you all were supposed to build a wall. MMC was supposed to actually construct a returning wall towards the Arabian Sea, which has still not been completed by MMC. Speaker, sir, as per the latest observation, माझो report न्हू गोवा waste management as mentioned in the letter dated 14/7 July 14 July 2023 by Goa Waste Management Corporation to the contractor CAM Industries contractor त्यांनी बरयला there is a formation of crack at the top of the inert and compost level hall towards the Arabian Sea formed by the corrosion due to monsoon. Speaker sir, हे फोटोग्राफ गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटा कॉन्ट्रॅक्टराक बरयलेले आसा कित्याक तांच्यांनी ते वयर घातले फील तेजे भितर सगळी चिरो पडलेली आसा, क्रॅक पडलेले आसा. हो केन्ना सकयल पडलेलो डायरेक्ट अरेबियन सियान हो सगळो वेस्ट वयपाचो आसा. इट इज अ सिरियस मॅटर जे आमी आसा आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर 10 करोड 10 crores 56,43,870 रुपीज घेतला आनी सुशेगाद आसा. आणि तो लेटर बरयता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट आपलें काम कंप्लीट जाला. जर तुमकां आनी आपल्या कडसून काम करून घेवंक जाय जाल्यार तो म्हणटा एक्स्ट्रा पेमेंट कर म्हणून. सो स्पीकर सर म्हाका आय एम सरप्रायज इतले ताका पेमेंट करून तो काम कंप्लीट करूना आनी तरी पासून ताका तुमी सर्टिफिकेट दिता वर्क ऑर्डर कंप्लीट जाला म्हणून आनी ताका फूल एंटायर पेमेंट करता. स्पीकर सर ही खरेंच हेजेर भितर खंयसर तरी लक्ष घालपाची गरज आसा मंत्री बाब तुमकां. Speaker, sir, as I have told the honorable संघा मुलगा बसून घ्या. as I have told the honorable member, that the contractor basically has given, I understand that he has given, that he has completed the work. But still we feel that some of the work, basically he has just covered it with mud and some stones. That RDF is still been seen, actually last when our MD went for inspection. We will see basically that he clears all this and only then the final payment will be done. It will be onus on the contractor basically to see that this thing will be cleared. I assure the honorable member soon after monsoon that म्हाका इतलेच रिक्वेस्ट आसा मंत्र्या कडेन कित्याक म्हाका खूब वायट दिसलें जेन्ना तेंचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे थंयसर इन्स्पेक्शनाक गेले आमकां इन्फॉर्म सुद्दां करूना आमकां सांगनासतना हो रिपोर्ट घेतलेलो आसा. हांव मागता कित्याक परत इन्स्पेक्शन जावचें थंयसर. हांव मागता आमच्या मंत्र्याकूय हांव इन्वायट करता थंयसर येवचो कित्याक थंयसर जे पर्यंत ते येयना पळयना ते पर्यंत तांकां कळपाना फॅक्च्युअल कितें आसा तें. हांव मागता ताणें हावजान म्हाका एश्युरन्स दिवचें एलोंग विथ वेस्ट मॅनेजमेंट MMCचे सगळ्यांचे परत एक इन्स्पेक्शन जावचें आनी थंयसरले रियलिटी कितें आसा तें तेंच्या नजरेन हाडून दिता. स्पीकर Speaker, sir, I assure the honorable member, I personally will come with the MD and I will call both the honorable members to be present when I come. Yes. थँक्यू. Start question number 3, Sri Viresh Borkar. Speaker sir, star LQ 3A. 3A. Speaker sir, answer as per computer generated sheet on portal of the house. Speaker sir, जो आमचो क्वेश्चन आसलो तो PWD एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आसलो. स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां म्हाका जो रिप्लाय येयला त्या रिप्लायान तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा की एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जे आसा ऑन प्रायोरिटी ऑन ऑल टायप्स ऑफ वर्क वो दिता म्हूण सांगता, प्रायोरिटीचेर दिता म्हूण सांगता. स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा की आमच्या सानंद्री मतदारसंघात जी कामां जे प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय आसली जे रिप्लायान पासून दिल्लीं आसा ती प्रायोरिटीज जावंक ना आनी ताका खुबसो डिले जालो. आतां तितून खुबशे येयल्लो आसा की ब्रॉड प्रोसिजर आसा म्हणून. सो तो बोर्ड प्रोसिजरान हांव पयलो जो म्हाजो क्वेश्चन आसा तो मिनिस्टराक विचारपाक सोदता तो म्हणजे इज द मिनिस्टर एग्रींग दॅट द फायल्स प्रिटेंडिंग टू सानंद्रे आर गेटिंग डिलेड इफ सो रिजन एंड स्टेप्स इंटेंड टू बी टेकन. स्पीकर सर पयर डिमांडा टायमार हांवें ऑलरेडी सांगला स्पीकर सर आमचे ऑलमोस्ट 400+ JETA पोस्ट वेकंट आहा. More than 70% of our staff, 65 to 70% of the JETA posts are vacant for various reasons which everybody knows. We are trying to fill it up. With these people being short, the entire PWD is doing with the existing people. आम्ही स्पीकर सर JE to AE केला आणि तांकां JE अजूनही काम करता स्पीकर सर. E to SE केल्या अजूनही ते SEचे पोस्ट होल्ड करता आणि Eचे काम करता स्पीकर सर. सो ते आम्ही करता. इन द मीन टायम जे गोष्टी तेजे काम करपाचे आशिल्ले सर तोच फॉलोअप करता. आम्ही एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिल्ले आसा
टेंडरूय केल्ले आसा खुबशे गोश्टी सर. हांव नको खंयचें काम स्पेसिफीक जर तेणें सांगलें की खंयचें उरला जाल्यार म्हाका सांगचें, हांव ताका आत्ताच उतर दिता खंय उरला तें स्पिकर सर. पूण म्हाका दिसता जे गोश्टी तेणें सांगल्या ते गोश्टी आमी करपाचो प्रयत्न केल्या आनी फुडें तेजी टेंडर करून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिवन सगळे फुडें गेल्ले आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, जशें मिनिस्टरान सांगलें की स्टाफ कमी आसा म्हणून, सो हो जो एक्सक्यूज दिता एवरी टायम हो एक्सक्यूज आसता. स्पिकर सर, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की सान आंद्रे मतदारसंघानूच कित्याक स्पिकर सर ही फायल केल्या रेडी, ती फायल दिता हांव मिनिस्टराक की सान आंद्रे मतदारसंघाची कितली उरलेली आसा आनी बाकीची जी तिसवाडीन जी डिविजनाक लागता बाकीच्यांची तेंची कामां जाता ऑन टायमली बेजीस तेंची जाता. बट आमची जी सान आंद्रे बेजिकली सान आंद्रे मतदारसंघाची कामां कित्याक डिले जाता. आतां स्पिकर सर, हांव मुद्दम विचारपाक सोदता, आतां लॅक ऑफ जो स्टाफ आसा तो एवरी टायम सांगता आनी हो जो स्टाफ कमी आसा, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, हांगा लिस्ट आसा थोडे स्टाफाची जे डिविजन 2 आसा रोड्सान, तितून जो ई आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा, तसोच ASW आसा ताकाय एडिशनल चार्ज आसा, हेड ऑफिसान SC आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा, SC आसा तेका एडिशनल चार्ज आसा, C3 एडिशनल चार्ज आसा, डिविजन 5 बिल्डिंग्स तेका एडिशनल चार्ज आसा, थंय JE कोण आसा तो खबर ना. स्पिकर सर, ई आतां न्यू कोण येयल्लो आसा, तसोच ASW ना, तशेंच बाकीच्या वॉटर डिपार्टमेंटान AE आसा ताका एडिशनल चार्ज आसा. आनी स्पिकर सर, असले इतले एडिशनल चार्ज आसा आनी आतां AE आसा एक तो रिटायर जावपा आसा. स्पिकर सर, पयलू सद्याक स्टाफ ना म्हणटा आनी ते स्टाफ ना हितून तांकां सगळे एडिशनल चार्ज दीत रावता आनी आतां सडनली आतां दुसरे येता ते म्हणजे लेटस्ट येता ते नॅशनल गेम्स तेजे चार्ज दितले. स्पिकर सर, तशें जाल्यार हांव म्हाजो जो दुसरो क्वेश्चन आसा मुद्दम विचारपाक सोदता की ज्यो म्हाज्यो पेंडींग फायल्स आसा, आतां कितल्योश्यो सान आंद्रे मतदारसंघाच्यो पेंडींग फायल्स आसा ह्यो केन्ना म्हटल्यार क्लियर जातलो, म्हटल्यार कितलो टायम लागतलो. कित्याक एवरी टायम हांव तुमकां सांगपाक सोदता की 1 वर्स जालें, एक ऑगस्टान एक फायल आसली ती अजून पर्यंत आसा, तश्योच आनी 2-3 फायली तश्योच पेंडींग उरल्या. सो अश्यो कितल्योश्यो रोड्साच्यो थोड्यो फायल्स आसा. एका बरोबर एकच प्रश्न विचारता. स्पिकर सर, म्हाका मिनिस्टरा कडेन एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत मीन्स आतां बाकीच्यो हांव ज्यो फायल दितलो तुमकां MLA LED जावं बाकीच्यो सगल्यो ज्यो आसा त्यो जावं केन्ना पर्यंत एश्युरन्स दिवचो स्पिकर सर की केन्ना पर्यंत तो फुडलो जो प्रोसिजर आसा तो करून घेतलो. स्पीकर सर, आम्ही एक क्लियर उत्तर दिल्लें आसा. The detailed estimate is prepared at the sub-divisional office and once a technical sanction is accorded as per the delegated powers, the proposal is submitted for recording of administrative approval and tender of the works. The broad procedure being followed by the Department of Execution of Works is under technical sanction, administrative approval, availability of funds and expenditure sanction. Speaker sir, I have given priority to all the works of PWD. तो पळय तूं फायल हातीन दाखयता पळय ती म्हाका दिवची आनी हांव ताका उत्तर दिता. स्पिकर सर, केन्ना दिता ते फायल हातून दाखयलें म्हणटा म्हाजे कडेन पावना. म्हाजे कडेन कसलें तेणें एक स्पेसिफीक जर काम सांगलें की हें पेंडींग आसा जाल्यार तेजें उत्तर दिवंक शकता. फायल म्हाका दिवची जर सगळीं उतर हांव ताका दिता. स्पिकर सर, म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. स्पिकर सर, आनीक एश्युरन्स स्पिकर सर हें जाय की आतां तुमी पळयता आसतले G20चे टायमार फास्ट प्रोसेस जाताले, 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर प्रोसेस जावन सगळी फायल क्लियर जाताली. मात जेन्ना आमी घालता स्पिकर सर, आमकां सगळे डिपार्टमेंट सगळे हें वयता